कोंकणी वाचनपाठ ह्या 10वी इयत्तेच्या तिसरी भास पाठ्यपुस्तकांतलो 10वो पाठ सैमी करिश्टां आनी आमी. बरोवपी लेखक डॉ. नारायण भास्कर देसाई. एक शिक्षणतज्ञ, साहित्यीक, अणकारपी, एक बरे वक्ते, एक विद्यार्थीप्रिय शिक्षक, प्राचार्य, आकाशवाणीचे नाट्य कलाकार, युवा संघटक म्हूण तांची वळख आसा. नागेशी फोंडे मालांतलें हें तांचें घर. विविध विशयांची, भाशांची पुस्तकां तांच्या सदांच सांगाताक आसतात. तांचें स्वताचें वाचपघर, सदांच समाजकार्यांत, लेखनांत, शिक्षणीक वावरांत गुल्ल रावप हेंच तांच्या जिणेचें मर्म. ह्या तांच्या घरांत मांडून दवरिल्ल्या पुरस्कारांतल्यानच तांचो वावर उलयता. आमकां नवे पिळगेक एक देख दिता. तांकां मेळिल्ले पुरस्कार, इनामां आनी तसरिपो. शिक्षणीक वावरा खातीर 2010 वर्साचो लोकमत गौरव पुरस्कार, स्तंभ लेखना खातीर कोंकणी भाशा मंडळाचो, सर्गेस्त चंद्रकांत केणी पत्रकारिता पुरस्कार तांकां 2012 वर्सा फावो जाला. भौशीक वावरा खातीर सर्गेस्त जितेंद्र अभिषेकी पुरस्काराचे ते मानकरी आसात. बाल शिक्षणा खातीर सत्तरी अस्मिताय पुरस्कार 2016 वर्सा, शिक्षणीक वावरा खातीर जायंट्स इंटरनॅशनल गोंय पुरस्कार 2017 वर्सा, कुडचडे कोंकणी कला साहित्य केंद्राचो सर्गेस्त श्याम रावजी शेणवी काकोडकर यादस्तीक अणकार पुरस्कार तांकां 2018 वर्सा फावो जाला. तशेंच अणकाराचो राष्ट्रीय साहित्य अकादमी पुरस्कार 2018 वर्सा तांच्या राजवाडे लेखसंग्रह ह्या पुस्तकाक फावो जाला. तांणी बरयल्लीं आनी अणकारीत पुस्तकां तुमचें अन्न आनी तुमी, जागरियाचे कुंकारे, राजवाडे लेखसंग्रह, अणकारीत कथा आनी ते संपादक आशिल्लें बाल शिक्षणा खातीर ओंपिल्लें 3 म्हयन्याळें बालक नीती. सगळ्यांक बरी सांज जावन येता. हांव रघुवीर देसाय, गांवान काणकोणचो, नावेलीच्या रोजरी उच्च माध्यमीक विद्यालयांत कोंकणी शिकयता. आयज सैमीक अरिश्टां आनी आमी ह्या 10वेच्या पाठाक धरून पाठाचे बरोवपी डॉ. नारायण देसाय हांचे कडेन संवाद सादपा खातीर एकठांय जमल्यात. हे वेळार वर्धा डिजिकॉम नावेली, अखिल गोंय कोंकणी माध्यमीक शिक्षक संघटना आनी गोंय कोंकणी अकादमी आयोजीत लेखक तुमचे भेटेक हे ऑनलायन कार्यावळीक समेस्तांक आनी मानेस्तांक म्हजो नमळायेचो नमस्कार आनी उर्बी भरी येवकार. आमचे मदीं आसात गोवा कोंकणी अकादमीचे अध्यक्ष, ज्येष्ठ आनी श्रेष्ठ कवी, प्राचार्य, भौमानिस्त अरुणबाब साखरदांडे. सर, तुमकांय हे वेळार मना काळजांतल्यान उर्बी भरी येवकार. माध्यमीक विद्यालयांत शिकोवपी शिक्षक, 10वेक शिकपी विद्यार्थी आनी कोंकणीच्या मळार वावुरपी तुमकां सगळ्यांक परत एक फावट वर्धा डिजिकॉमाचे वतीन हांव येवकारतां. आनी आयच्या ह्या लेखक तुमचे भेटेक हे कार्यावळीचे येजमान, साहित्य अकादमी पुरस्कार प्राप्त लेखक, भारतीय लेखक प्राचार्य नारायण देसाय सराक हांव नावेलीच्या वर्धा डिजिकॉमाचे वतीन, अखिल गोंय कोंकणी माध्यमीक शिक्षक संघटनेचे वतीन आनी गोवा कोंकणी अकादमीचे वतीन मना काळजांतल्यान माये मोगाचो उर्बे भरीत येवकार दिता. सर, नमस्कार. वळख करपा खातीर केरी 70च्या विवेकानंद ज्ञानमंदिर माध्यमीक विद्यालयाचे मुख्याध्यापक आनी एक फामाद लोककलाकार भौमानिस्त गोपीनाथ विष्णुगांव सांचे कडेन हांव मागतां की हे वेळार ताणें लेखकाची थोडे भितर वळख करून आमकां दिवची. भौमानिस्त गोपीनाथ बाब. सगळ्यांक नमस्कार. तुमकां सगळ्यांक आवाज येता अशें गृहीत धरता. वर्धा डिजिकॉम नावेली, अखिल गोंय कोंकणी माध्यमीक शिक्षक संघटना आणि गोवा कोंकणी अकादमी हांच्या जोड पालवान 9वी, 10वी, 11वी आणि 12वीच्या अभ्यासक्रमांतल्या साहित्यिकांक आमंत्रित करून लेखक तुमच्या भेटेक ही कार्यावळ चालीक लायल्या.
उमानाधिक रघुवीर देसाय हांच्या यजमानके संयोजनाखाला ही कार्यावळ चलता. त्या कार्यावळीक बरो प्रतिसाद लाभला आणि आता ती कार्यावळ जैतिवंत जावंक पावल्या. उमानाधिक पांडुरंग नाटकर्णी, देविदास कदम, भालचंद्र गावकर, दामोदर मावजो हांची आम्ही भेट घेतली. आज तुमच्या आमच्या भेटेक साहित्य अकादमीचो मानाचो आणि सन्मानाचो पुरस्कार लाभिल्ले साहित्यिक आणि शिक्षण तज्ञ बाल शिक्षणाच्या मळार जांचे योगदान लाभला ते डॉक्टर नारायण देसाय आमची भेटीक आयल्यात. पाठ आसा सैमीक अरिश्टा आणि आमी. खरें म्हळ्यार गोंयांत विद्यादानाचे कार्य करपी सगळ्या शिक्षकांक डॉक्टर नारायण देसाय हे वळखीचे आसपाकच जाय. या कार्यावळीक आमकां जोडिल्ल्या विद्यार्थ्यांक डॉक्टर नारायण देसाय हे परिचयाचे नासतले देखून तांची ही वळख. डॉक्टर नारायण देसाय हांचो जन्म 70 आणि कार्य पुराय गोंय अशें म्हटल्यार अतिताय जावची न्ही. महाविद्यालयीन शिक्षण, विश्वविद्यालयीन शिक्षण मुंबय विद्यापीठ आणि गोंय विद्यापीठ, तांची PhD गोंय विद्यापीठ, तशेंच उच्च शिक्षण पदविकाय तांची गोंय विद्यापीठांत जाल्या. नवप्रभा दिसाळें गोंय जाल्यार समाज दिसाळें कोल्हापूर आणि मराठा मुंबय या दिसाळ्या खातीर तांणी पत्रकार म्हणून काम केलं. माध्यमिक शिक्षक म्हणून 2 वर्सां जाल्यार राष्ट्रीयकृत बँकेत 8 वर्सां नोकरी केल्या. वेळगेच्या बांदोडकर उच्च माध्यमिक विद्यालय वेळगे आणि आंगले उच्च माध्यमिक विद्यालय माशें काणकोण अशें मेळून वट्ट 25 वर्सां प्राचार्य म्हणून जबाबदारी सांबाळ्या. इंदिरा गांधी राष्ट्रीय मुक्त विद्यालयाचो मार्गदर्शक म्हणून तांणी जबाबदारी सांबाळ्या. फाटल्या सुमार 15 वर्सां सावन ते गोंयच्या बाल शिक्षणाच्या मळाचेर देख दिनो वावर करतात आणि आम्ही हे पळयतात. विद्यार्थी, शिक्षक, तरणाटे, पालक हांच्यो जबाबदाऱ्यो हांचेर सातत्यान ते मार्गदर्शन करतात. तांकां जो भोवमान, पुरस्कार आणि तोखणायची मानपत्रां लाभल्यात ती सगळीं वाचूंक गेल्यार तांचे विचार आयकुपाक आमकां वेळ मेळचो ना. देखून फकत खास जी तांचे भोवमान आसात ते पळयता. तांकां मेळिल्ल्या तांच्या खास भोवमानाचो हांव उल्लेख करतलो. तांच्या शैक्षणिक कार्या खातीर तांकां 2010 लोकमात गौरव पुरस्कार, 2012 तांकां स्तंभ लेखना खातीर कोंकणी भाशा मंडळाचो सर्गेस्त चंद्रकांत केणी पत्रकारिता पुरस्कार, भौशीक वावरा खातीर सर्गेस्त जितेंद्र अभिषेकी पुरस्कार, 2016 बाल शिक्षणा खातीर 70 अस्मिता पुरस्कार, 2017 तांकां शिक्षणाच्याच वावरा खातीर जॉयंट इंटरनॅशनल गोंय पुरस्कार, 2018 कुडचडे कोंकणी कला साहित्य केंद्रा वतीन तांकां सर्गेस्त श्याम रावजी शेणवी काकोडकार यादस्तीक अणकाराचो पुरस्कार आणि 2018 साहित्य अकादमीचो मानाचो अणकाराचो पुरस्कार तांकां लाभला. शैक्षणिक वावर करतनाच कविता, नाट्य लेखनाचे साहित्य तांणी केळयला. गोंयांतले पहिले महानाट्य संभवामी युगे युगे ह्या नाटकाची संहिता धरून गीता आणि हेर जबाबदारी पेलपी हे व्यक्तिमत्व. साहित्याचे वेगवेगळे प्रकार तांणी वेगवेगळ्या माध्यमा खातीर केळयल्यात. बाबा आमटेंचे आनंदवन, लोकबिरादरी प्रकल्प, भारत जोडो अभियान अशा जायत्या अभियानांतल्यान तरणाट्या खातीर मेळावे घडोवन कितलेशेच तरणाटे घडयल्यात. तातूंतलोच हांव एक गोपीनाथ गांवस. गोंय शिक्षणाच्या वेगवेगळ्या अभ्यासक्रम, संचालक आणि संपादक मंडळ धरून कितल्याशाच समित्याचेर मुखेलपणान तांणी वावर केला. विद्यार्थी, पालक, समाज आणि साहित्य या 5 सुत्रांक धरून तांणी जो वावर केला तो मोलादीक आसा. तांकां आयज आमी आयकुया आणि आमचे शिक्षणाचे कार्य कशे फुडें व्हरूं येता ते जाणून घेवया. सर, तुमकां वर्धा डिजिकॉम, कोंकणी शिक्षक संघ आणि गोवा कोंकणी अकादमी वतीन हांव परत एक फावट येवकार दिता. देव बरें करूं आणि फुडली सुत्रां रघुवीर देसाय सरा कडेन दिता. गोपीनाथ सरांची खूप बरे तरेन वळख आमकां घडोवन दिल्ली आसा आणि सरांची वळख 2 ते 3 मिनटां भितर सोंपोवप म्हळ्यार व्हडलें एक आव्हान. आणि अशा वेळार अशा तरेचे आव्हान पेलपाचें काम गोपीनाथ सरान केल्लें आसा. ते खातीर तांची तुस्तानी तोखणाय ह्या वेळार हांव करतां आणि मागतां आयच्या कार्यावळीचे येजमान, लेखक तुमचे भेटेक हे कार्यावळीचे लेखक भोवमानेस्त प्राचार्य नारायण सरा कडेन मागतां की ताणें कार्यावळीची सुत्रां आपल्या हातान घेवची आणि पाठाक धरून आमकां सगळ्यांक मार्गदर्शन करचें. नारायण सर. सगळ्यात पयलीं वर्धा डिजिकॉम, अखिल गोंय कोंकणी शिक्षक संघटना आणि गोवा कोंकणी अकादमी हांचो हांव उपकारी. कारण आयचे हे लेखक तुमचे भेटेक हे कार्यावळीक म्हाका तुमचे कडेन उलोवपाची संद मेळ्ळ्या. खरें म्हणजे हो जो पाठ आसा ह्या पाठा संबंधान शिक्षक आणि भुरगीं, शिकपी भुरगीं हो पाठ जी शिकतात तांकां कितें दिसता
हे जाणून घेवपाक म्हाका आवडटलें. हे हांव इतल्याच खातीर म्हणटा की ज्यांनी हो पाठ वाचला किंवा ज्यांनी इतली वर्सां हो पाठ शिकयला तांकां हो पाठ शिकयतना कितें अडचणी आयल्या काय कितें, किंवा हो पाठ शिकयतना काय प्रश्न पडल्या काय कितें, वा हो पाठ कशे तरेन शिकयल्यार चड बरो जावं येता अशें तांकां दिसलां, हें जर म्हाका कळत जाल्यार म्हाका दिसता म्हाका मुखार वचपाक चड बरें जातलें. कारण एक गजाल कशी आसता की कोणूय जेन्ना बरयता आनी तें बरोवन जेन्ना वाचप्या कडेन पावता तेन्ना वाचपी हो ताजो खऱ्या अर्थान मालक जाता. म्हणटकच हांवें एक पाठ बरयलो, तो पाठ्यपुस्तकांत आयलो आनी ताचे नंतर त्या पाठाचें नक्की कितें करप किंवा तातूंतल्यान कितें जावं येता ह्याची जाणविकाय, कारण आता 2005 पासून हे पुस्तक चालू आसा, म्हणजे आज 15 वर्सां हो पाठ भुरगीं शिकतात. म्हणटकच विचार केलो जाल्यार कोंकणीची समजा आमी धरुया की एक 2-3-4 हजार जर भुरगीं धरलीं, कशी तुमी सरासरी जरी समजा 2-2.5 हजारूच धरली जाल्यारय लागीं 30,000 भुरग्यांनी हो पाठ शिकला अशें धरुया. आणि आमचे कडेन ना म्हटल्यार 200-300 शिक्षकांनी हो शिकयला आणि तातूंतले कांय जाण तरी आतां हांगा आसतले. म्हणटकच हांव एक 2-3 मिनटां तुमची घेवपाक सोदतां. तुमचे मदले जे शिक्षक आसात तांकां नक्की ह्या पाठा संबंधान कांय दुबाव, कांय प्रश्न, कांय सुचोवण्यो अश्यो करपाच्यो आसा काय कितें जाल्यार त्यो म्हाका जाणून घेवपाक चड खोस जातली. म्हणजे मागीर हांव म्हाका जें दिसता तें तुमकां सांगू शकतलो. बरी सांज आवडयता. कोण दीपाली सांगता? दीपाली हय, न्हू? हय, सर म्हाका एक प्रश्न आसा, म्हणजे दुबाव कसो हय, म्हणजे सेकंड पेज हय. ड्रायव्हराच्या आनी गार्डाच्या दोळ्या मुखार फुडें घट्टलो आशिल्लो तो प्रसंग उबो रावलो. ताणें ओके. सोन्या उखलून धरलें आनी म्हळें, खऱ्यांनीच तुवें व्हड अनर्थ टाळ्ळो. हें आतां कोणी म्हळें एक्झॅक्टली, ड्रायव्हरान काय गार्डान? अच्छा, ओके, बरें आसा. फुडें. सर्व पाठापुरतो हय, आसा. हॅलो. हय, आणि त्याच बरोबर हय सांग. ज्योग्राफी नॅचरल कॅलॅमिटीज आसा, नॅचरल कॅलॅमिटी कळ्ळें न्ही. हय, हय, आनीक आमकां लायव्ह सगळें जें आजकाल घडटा तें आमकां टीव्हीचेर आनी बाकी पळोवपाक मेळटा. आनीक बरेचशे बरोबर. तुमी उल्लेख दिला गुजरातचो 2001चो भुंयकाप, मागीर 1993 वर्साचो लातूर, मागीर 1967 कोयनांतलो. ह्यो बऱ्योचश्यो हय, गजाली आमकां युट्यूबाचेर मेळटा, डायरेक्ट आमकां सगळें कितें घडटा तें. हय, आनीक तो एक फायदो जाता भुरग्यांक दाखयता आसतना. आनी आतां जे प्रत्येक कडेन वेगवेगळे कॅलॅमिटीज घडटात किंवा वेगवेगळी जी सैमीक अरिश्टां ती घडटात आनी ती अरिश्टां आनी हो पाठ खंय तरी हय, आमकां लागींची ओडपाक हें करपाक मेळटात, ताची तुळा करूंक मेळटा एक. आनी दुसरी गजाल कशी जाता, मुखार बरेचशे विद्यार्थी आसा ते फक्त पळोवनूच उरनात. तुमी लास्टाक जें दिला न्ही तें हम्म, खूब गरजेचें आसा. कारण वेगवेगळ्यो ज्यो संस्था आसात, कारण तितूंक आमी फक्त पळयतात वगैरे रावले म्हणून जायना. कारण ह्यो संस्था, ह्या संस्थांनी आमी सगळे भुरग्यांनी टिचरांनी वचून, कारण हय, जें कितें घडटा तें पळयत रावन कोता येना, तें ताचे खातीर आमी धांवन वचपा जाय. तातूंत भितर स्काउट्स, एनसीसी, एनएसएस, रेड क्रॉस ह्यो ज्यो संस्था आनी तातूंतल्यान भुरगीं घडटात की मुखार आमी ह्या गजाली खातीर किंवा अशें जें कितें वायट घडटा तातूंत आमी बी तो वांटो घेवन लोकांच्या मतीक धांवन वचपा जाय. ती एक हय. कीट थंयच्यान पेट्टा भुरग्यां मदीं, कळ्ळें न्ही. बरोबर. तो एक ती कीट आमकां टिचरांक भुरग्यां मदीं पेटोवपाक मेळटा. आनी अशे स्पार्क आशिल्ले विद्यार्थी, कारण दुसऱ्याचे जांकां चुर्र जाता किंवा काळजाक लागता ते मुखार ह्या पाठाचो आदार घेवन मुखार बरे कामा खातीर वचूं शकतात. हो एक आदार आसा. देव बरें करूं सर. थँक्यू. बरें आसा. म्हाका हे 2 गजाली मेळ्ळ्यो. एक आशिल्लो तो प्रश्न आनी दुसरें आशिल्लें तें ताजें म्हणणें आशिल्लें की हो पाठ कशे तरेन ताजो उपयोग जाता किंवा ह्या पाठाक बाकीच्यो गजाली कश्यो आदाराक येवंक शकता. इश्टानो, हातूंत आतां आज म्हज्या मुखार जीं आसात तातूंत बरीचशीं शिकपी भुरगीं आसात जीं हो पाठ शिकतात. म्हणटकच हीं भुरगीं आज 10वेक आसात आनी फुडल्या 5-10 वर्सां भितर हीं भुरगीं शिक्षण सोंपून समाजांत वतलीं. हाचो अर्थ आजूय बी तीं समाजांत आसातच, पूण तांकां
समाजातली आपली जबाबदारी उखलपा खातीर जो वेळ आसा तो फुडली एक 5, 7, 10 वर्सां इतलो वेळ आसा. म्हणटकच ह्या पाठाचो विचार हो कसो करप किंवा हो पाठ शिकप कसो. आता हो पाठ कोणा खातीर आसा ते पयलीं लक्षात घेवया. हो पाठ अशे पिरायेच्या भुरग्यां खातीर आसा जी भुरगीं म्हणून ती सपनां पळयतालीं, ती कल्पना करतालीं 5वी, 7वी, 8वी मेरेन ती भुरगीं जाका आमी मिडल स्कूल म्हणटा थंयच्यान ती हायस्कुलाक येवन आतां ती आपले जिणेंतली पयली एक भौशीक परीक्षा दितात जो तुमकां मुखार जिणेंत वचपाक एक पासपोर्ट कसो. म्हणटकच ती अशा पावंड्यार आसात ज्या वेळार ती सपनां पळोवप, कल्पना करप हातूंतल्यान भायर सरून ती वास्तवा कडेन येवपाक जाय, रियालिटी कडेन येवपाक जाय. म्हणटकच आपले भोंवतणी कितें आसा तातूंत आपूण बसतलो जाल्यार आपूण कितें करचें पडटलें. भोंवतणी जी परिस्थिती आसा तातूंत भितर आपल्याक जर सुवात मेळूंक जाय जाल्यार आपूण कितें येवजण करची पडटली किंवा कितें थारावणी करची पडटली किंवा कितें निर्णय घेवचो पडटलो. हे सगळें करपाची तांक हे पिरायेंत आसा. साधारण 15 ते 18 ही जी पिराय आसता हे पिरायेंत भितर आमी हळूहळू कल्पनेच्या राज्यांतल्यान वास्तवाच्या राज्यांत येतात. सो ही पहिली गजाल लक्षांत दवरपाची ह्या पाठाचे नदरेन. हो पाठ हो तुमकां एक वास्तव सांगता जे जिणेंत घडटा, जे समाजाक पळोवंक मेळटा, ज्याचे दीर्घ काळा खातीर परिणाम जातात आणि ते परिणाम वायट परिणाम टाळचे कशे ह्याचे खातीर कितें करूं येता अशे तरेची एक मांडणी ह्या पाठांत भितर दिल्ली आसा. पयली गजाल. दुसरें अशें की भुरगे साधारण 14व्या वर्सा पर्यंत किंवा 12व्या वर्सा पर्यंत आपल्या कुटुंबाचे आणि घराब्याचे चौकटींत आसता. 12 वर्सां नंतर ताका समाजा कडेन चड मेळप, उलोवप, मिसळप हे ताचें सुरू जाता. आता हे जेन्ना जाता तेन्ना ताका आपल्या भोंवतणी कितें आसा, आपले भौशीक आणि सैमीक पर्यावरण कितें आसा. सैमीक पर्यावरण म्हणजे नॅचरल एन्व्हायरमेंट, भौशीक पर्यावरण म्हणजे सोशल एन्व्हायरमेंट. ह्या दोनूय पर्यावरणामदीं आपूण कसो मुखार वतलो, आपूण तांचे कडेन कसो वागतलो किंवा वागतलें. मागीर सैम, समाज, देश ह्या सगळ्याचो विचार भुरग्याचे तकलेंत बरे तरेन येवचो आणि ताका कळचें की आपली सुवात कितें. ह्या खातीर हो पाठ आसा. म्हणजे हे पिरायेचो भुरगो, हे अवस्थेंतलो भुरगो, हे मनाचे स्थितींतलो भुरगो हो पाठ शिकता अशें हांगा गृहीत धरलां. तिसरी गजाल, जेन्ना आमी शिकपाच्या ह्या पावंड्याचेर आसा, 10वेक पावल्यात म्हणजेच आतां मेरेन जाका आमी हायस्कुलाचें शिकप म्हणटाले किंवा माध्यमीक शिक्षण म्हणटाले ताचो हो निमाणो पावंडो, हे निमाणें वर्स. त्या वेळार फक्त प्रश्न पडपूच न्ही, प्रश्न तर पडूंकूच जाय वेगळ्यो वेगळ्यो गजाली पळयता तेन्ना किंवा वेगळ्यो वेगळ्यो गजाली करता तेन्ना. प्रश्न पडप म्हणजे शिकप. पूण प्रश्नाच्या मुळाक वचप की हो प्रश्न समजून घेवपा खातीर हांवें कितें करचें पडटलें. आणि प्रश्नाच्या मुळाक गेल्लो मनीसूच सारखी जाप सोदूंक शकता. म्हणटकच प्रश्नाच्या मुळाक वचपाच्या यत्नांत भितर नवी जाणकारी सोदप, नवी जाणकारी पुंजावप, कृती शिकप, त्यो कृती करप आणि तांच्या आदारान प्रश्न सोडोवपांत वांटेकार जावप येदें मोठें आव्हान ह्या भुरग्या मुखार शिक्षण दवरता. कारण तो शिक्षणाच्या अशा पावंड्यार आसा ज्या पावंड्यार तो जाका आमी इंडिपेंडंट लर्नर म्हणटात, तो स्वतंत्र शिकपी जावपाक जाय. सदांच कोणाचे तरी बोट धरून, कोणाच्या तरी खांद्यार हात दवरून, कोणाच्या तरी पांयाक वेंग मारून चलपी अशे तरेचो शिकपी तो जावपाक जायना.
कारण ज्याची आवयभास कोंकणी आसा आणि आवय भाशेंतल्यान शिकल्यार सगळें कळटा, बरे तरेन कळटा, जाल्यार तो स्वतंत्र शिकपी, स्वतंत्र विचार करपी, स्वतंत्र तरेन प्रश्नाकडे पळोवपी, स्वतंत्रपणान जापो सोदपी असो नागरीक जावपाक जाय. आणि त्याची ही पूर्वतयारी आसा. म्हणटकच हो पाठ पळयतना फक्त परीक्षेपुरतो विचार, परीक्षेत कितें विचारप, परीक्षेत विचारपा सारखे प्रश्नूच मेळना. जसो म्हजे भयणीन आत्तां एक प्रश्न विचारलेलो की ताका कोणें म्हटलें तें, गार्डान म्हटलें काय ड्रायव्हरान म्हटलें. हो आमचो परीक्षेंतलो प्रश्न. कारण आमकां कितें जाय, परीक्षेत प्रश्न विचारपाक मेळूं जाय. म्हणटकच शिकप म्हणटा तें फक्त परीक्षे खातीर नासता. थंय कोण हें महत्वाचें न्ही, तर जालें कितें, तें कित्याक जालें, कशें जालें हें महत्वाचें. आणि म्हणून आमचो जाका आमी फोकस म्हणटा किंवा आमची दृश्टी म्हणटा ती कित्याचेर आसूंक जाय, की भुरग्याक हातूंतल्यान कितें कितें मेळूंक जाय हाचेर आसूंक जाय. भुरग्याक आमी प्रश्न कितें विचारतले परीक्षेंत हाचेर नजर आसूंक जायना. कारण शिकप हे परीक्षे खातीर नासता हे पयलीं आमी मान्य करूंक जाय. ताका लागून आमचो जो विचार आसा लेखक म्हणून किंवा शिकोवपी म्हणून, कारण हांवें शिकयलाय बी खूब वर्सां, आजूय बी हांव प्रयत्न करता की शिक्षकांक मदत जाता जाल्यार म्हज्यान जाता तें करचें, म्हाका कळटा तें सांगचें अशें म्हणून. आनी त्याच अधिकारान किंवा म्हजें कर्तव्य म्हणून हांव तुमकां सांगता की समाजाचे राखणे खातीर, शेवटी ही भुरगीं ज्या समाजांत वतलीं त्या समाजाक राखण जाय आणि त्या समाजाक आधार जाय, त्याचे खातीर आणि त्या समाजाच्या कल्याणा खातीर एक व्यवस्था केल्ली आसता, जिका आमी प्रशासनीक रचणूक अशें म्हणुया, ऍडमिनिस्ट्रेटिव्ह स्ट्रक्चर. एक रचणूक केल्ली आसता, प्रशासन आसता गव्हर्नमेंटाचें, सरकाराचें. मागीर राजकीय व्यवस्था आसता, त्याचे नंतर कायदे, नेम, येवजणो, मांडावळी हे सगळें आसता. आणि हांचे वरवीं बरो वावर जर जातलो जाल्यार लोकांचो तातूंत सहभाग जाय आसता. कायदे खूब आसात, पूण ते कायदे वापरून जर बरी जीण जगतले जाल्यार लोकांचो तातूंत सहभाग जाय आसता. आता ही जाणविकाय जो भुरगो 9वे-10वेक पॉलिटिकल सायन्स शिकता, जो देशाची संसद म्हणजे कितें, संविधान म्हणजे कितें, पंचायत म्हणजे कितें, राज्याची विधानसभा म्हणजे कितें हें जो शिकता, ताका ही जबाबदारी हळूहळू घेवपाक कळपाक जाय. आणि त्या खातीर अशी जबाबदारी घेवपाच्यो संधी, संकटात सुद्धा संधी सोदप ही संवय ताका लागपाक जाय. ह्या खातीर हो पाठ आसा. आणि निमाणे कडेन हे सगळें करतना जाका आमी ऍप्लिकेशन म्हणटा, म्हणजे हे सगळें आसा, प्रशासनीक म्हणून व्यवस्था आसा, राजकीय व्यवस्था आसा, समाज आसा, ताजी संस्कृताय आसा, हे सगळें आसा. पूण शिक्षण तें कशें येवपाचें, शेवटी शिक्षण जाय कित्या खातीर आमकां, आमी ते वेवस्थेंत सारखे बसपा खातीर आमकां शिक्षण जाय. म्हणटकच शिक्षणाक हे नदरेन कितें तरतुदी आसा काय कितें, शिक्षण वेवस्थेंत भितर नागरिकत्व तयार जावचें, नागरिकत्वाची जाण येवची किंवा जबाबदारी जापसालदारकी येवची, एक भान येवचें की हांव समाजा खातीर आसा, समाजाचो हांव घटक आणि समाजा खातीर हांवें काम करूंक जाय. ही जाणविकाय येवपा खातीर अशें कितें तरी तरतुदी शिक्षणात आसा काय कितें हें पळोवपा खातीर हो विशय, ह्या विशयाचें जें मोठें रूप आसा ताका आपत्ती व्यवस्थापन अशें म्हणटात, डिझास्टर मॅनेजमेंट. म्हणटकच डिझास्टर मॅनेजमेंट हें आयकूंक खूब मोठें दिसता, पूण डिझास्टर मॅनेजमेंट ही गरजेची, कारण डिझास्टर हे आमकां न कळटा येतात. बरेच फावटी आमच्या कर्माक लागून किंवा आमच्या कर्तुपाक लागूनय येतात. बरेच फावटी आमी सारखे वागनात, नागरीक म्हणून आमी चुको करता, नागरीक म्हणून आमी आमचे लागणुकेक पाळो दिनात किंवा आमी जबाबदारी घेनात. तातूंतल्यानूय बी कांय वेळार डिझास्टर येतात किंवा आपत्ती तयार जातात. पूण सैमीक आपत्ती ज्यो आसा त्यांची तरी तांकां कल्पना येवची आणि मागीर
मनशान आपल्या कर्तुपांतल्यान तयार केल्ल्यो आपत्ती आसा, तर ह्या दोनांय भितरलो फरकूय तांकां कळचो. कारण सगळेच सैम करिना आणि सगळेच मनीसूय करिना. मनीस आणि सैम हांचे भितरलो संवाद जेन्ना बिगडटा तेन्ना आपत्तींचे प्रमाण वाडटा. हे शिक्षणांतल्यान कळूं जाय. जाल्यार आमी सुदारतले, जाल्यार आमी आपत्ती टाळू शकतले किंवा आपत्तींचेर आमी मात करू शकतले. आपत्ती आयल्यो जाल्यारूय भियेनासतना आमी मुखार वचूंक शकतले. म्हणटकच राष्ट्रीय पावंड्याचेर आपत्ती वेवस्थापनाची तजवीज आसा, राज्य पावंड्याचेर तशी तजवीज आसा, मागीर जिल्लो पावंड्याचेर आसा, तालुको पावंड्याचेर आसा, पंचायत पावंड्याचेर आसा, गांव पावंड्याचेर आसा. आणि तुमच्या सगळ्यांच्या माहिती खातीर सांगता, एक रचणूक अशी आसा जिका स्कूल डिझास्टर मॅनेजमेंट प्लॅन अशें म्हणटात. म्हणजेच प्रत्येक शाळेत, प्रत्येक संस्थेत आपत्ती व्यवस्थापन येवजण जाय. अशें जाल्यार कितें करतले, अशें जाल्यार कितें करतले, कोण कितें करतलो, कोणाची जापसालदारकी कितें, आणि ह्या सगळ्या गजाली खातीर आमचे कडेन डेमोक्रेटिक लोकशाय रुपांतली एक प्रक्रिया आसा, तिका पार्टिसिपेटिव्ह प्रोसेस म्हणटा. म्हणजे सहभागी जावन करपाची प्रक्रिया. ह्या खातीर समित्यो असतात, कमिटी. जशें तुमचे शाळेंत निवळसाण दवरपाक एक कमिटी आसतली किंवा शिस्त दवरपाक एक कमिटी आसतली. आमचे कडेन सांस्कृतिक कार्यावळी करपाक एक कमिटी आसतली. आमचे कडेन वेगवेगळे उपक्रम घडोवपाक एक कमिटी आसतली. मागीर तुमच्या ग्रंथालय आणि वाचप घर तें बरें चलचें ह्या खातीर एक कमिटी आसतली. खेळा खातीर एक कमिटी आसतली. ह्यो कमिट्यो म्हणजे कितें? ह्यो कमिट्यो म्हणजे आमचे लोकशाय पद्धतीचे आमचो सहभाग किंवा आमी वांटेकार जावप ह्या सगळ्याचे व्यवस्थापन करपाक. आता ह्यो इतल्यो ज्यो गजाली आसा ह्यो ह्या पाठाक लागता काय कितें, हाचो विचार आमी केन्ना केला काय कितें शिक्षक म्हणून? कारण जर शिक्षकांनी हो विचार केलो जाल्यार तो विद्यार्थ्यां पर्यंत पावतलो. म्हणटकच विचार असो करपाचो की जरी हांगा सैमीक अरिश्टां म्हटलां तरी ताजे फुडें आनी आमी म्हटलां. म्हणटकच हो पाठ हो फक्त माहिती दिवपा खातीर ना, हो पाठ हो फक्त काणी सांगपा खातीर ना, हो पाठ हो फक्त इतिहास सांगपा खातीर ना, तर हातूंत आमी आसात. म्हणटकच पहिली दोन उतरां ही तुमकां एक फिनॉमिनन सांगतात, एक गजाल समजोवन सांगतात, आणि दुसरी दोन उतरां तुमचो हाजे कडेन संबंध कितें, तुमी हातूंत खंय लागू आसात किंवा तुमकां हातूंत खंय वांटो आसा, तुमची नदर कितें हें सगळें पळोवपाची हें ठरयतात. म्हणटकच ह्या पाठाचें जें शीर्षक आसा, जो माथाळो आसा तो 4 उतरांचो माथाळो. पूण तातूंत हे दोन वाटे आसात. एक माहितीचो वांटो, जाणकारीचो वांटो, इतिहास वा बाकीचे गजाली समजून घेवपाचो वांटो, आणि दुसरो शेवटी हे म्हाका लागू आसा. आणि ते फक्त व्यक्ती म्हणून लागू ना, तर आमी म्हणजे कुटुंब म्हणून, समाज म्हणून, शाळा म्हणून, संस्था म्हणून, संघटना म्हणून आमकां लागू आसा. आणि त्याचे खातीरची जी तयारी करपाची आसा ती माध्यमांय बी ह्या पाठांत निमाणी दिल्ली आसा. जें वदळ आमचो प्रसाद सर सांगतालो की तुमी सकयल निमाणे कडेन जे माहिती दिल्या की हें कशें करूं येता, कित्यांतल्यान हें जावं येता, अशे तरेची ही माहिती आसा. आता ह्या पाठाचो विचार कितल्या तरांनी जावं येता, ह्या पाठाचो भास म्हणून विचार जावं येता. ही भास कशी आसा, भाशेंत उतरावळ कितें आसा, नवी उतरावळ आमकां कितें मेळ्ळी. आता प्रश्नच आयला म्हणून सांगता, तुमचे भितरले जर जे कोण शिकयतात इतलीं वर्सां तांणी म्हाका जर सांगलें की हातूंत छापणावळीच्यो चुको कितें कितें जाल्यात, ह्या पाठांत छापणावळीच्यो चुको कितें कितें आसा, उतरांचेर उतरां बरयतना तातूंत भितर चुको जाल्ल्यो आसा, त्यो खंयच्या शिक्षकान दुरुस्त केल्या केन्ना काय करूंकूच ना. हांव तुमकां मुद्दाम वळेरी दितां. कित्याक दिता की आमी जेन्ना भास शिकयता तेन्ना भास
शुद्ध करपा खातीर किंवा शुद्ध आसपा खातीर जी काळजी घेवची पडटा ती शिक्षकांनी घेवंक जाय. आणि ह्याका लागून भुरग्यांक बरी भास शिकपाची एक संवय लागूंक जाय. आणि त्या खातीर तांणी वाचताना उतरां वयल्यान उडयो मारूंक जायना, वाक्यांतल्यान पेंवन वचूंक जायना, तांणी तांचो हात धरून वचूंक जाय. तांणी ती उतरां समजून घेवन शिकून ती सारखी उच्चार करून आणि सारखी बरोवपाक शिकूंक जाय. ना जाल्यार अर्थाचो अनर्थ जाता. आणि ज्याचे कडेन उतरां आणि वाक्यांचे बाबतींत घाळसाण असता किंवा घाळपण असता ते कितलीय भास शिकले जाल्यारूय ते भाशेचे सेवेक चड उपयोग पडनात. ते गिरायका भशेन जातात. म्हाका मार्क पडपाक जाय म्हणून हांव हो पाठ शिकतलो, ह्या पाठांतले प्रश्न विचारले ना जाल्यार हांव तो शिकचो ना, अशे तरेची गिरायकां जातात. म्हणटकच विद्यार्थी जर गिरायक जावंक जायना जाल्यार आमी ही बारीकसाण दवरूंक जाय. फक्त सगळ्यांचे माहिती खातीर जर कोणूय समजा अशें थंयचे थंय बरोवन घेतलो जाल्यार मुद्दाम एके वळीन तुमकां सांगता खंय खंय चुको उरल्या. की ह्या पाठांत भितर छापणावळीच्यो चुको उरल्या, त्यो मागीर कोणूय शुद्ध लेखनाच्यो म्हणटा. कारण छापलेलें परत तपासपाचें आसता, तें बरेच फावटी जाताच अशें ना. आणि एक गजाल लक्षांत घेयात की आमची कोंकणी पुस्तकां ज्या जाग्यार छापतात तो मनीस कोंकणी आसता अशें ना. आता परिस्थिती बदलल्या, कारण आता तुम्ही सगळे टायप करून रेडी करून ऑनलायनूच धाडून दितात. सो फक्त ती फायल ताणें उगडपाची आणि तशा तशी छापपाचें, इतलें सोंपें काम आसा. पूण पयलीं अशी परिस्थिती नाशिल्ली. म्हणटकूच त्या वेळार अडचण कितें जाताली की कोंकणी येनाशिल्लो मनीसूय कोंकणी छापतालो, पण ताका तुमचे भाशेचें कांय कळनाशिल्लें. हांव अशें म्हणटा, जाका बेनिफीट ऑफ डाउट म्हणटात, की ताका दुबावाची एक फायदो दिवया की कदाचित हे लोक कोंकणी उलोवपी किंवा कोंकणी वाचपी नाशिल्ले म्हणून ह्यो चुको उरल्या आसत, किंवा त्यो तपासतना लक्ष दिलें ना म्हणून उरल्या आसत. पूण आमी समजून घेवंक जाय की ह्यो चुको खंयच्यो आसा. देखीक वयल्याच पानाचेर ज्यो चुको दिसतात तातूंत ताळयो म्हणटा तें उतर ताळ्यो म्हणून बरयला. आता कोंकणीत ताळी मारप, ताळयो मारप, त्यो यो अशेंच तें येवपाक जाय, पूण त्या पुस्तकांत येतना ताळयो अशें आयलां, अर्दें आयलां. म्हणटकच हे शुद्ध लेखनाचो प्रश्न. अशी हांव तुमकां एके वळीन, कारण वेळ कमी आशिल्ल्यान हांव तुमकां एके वळीन वाचून दाखयता. आता दोंगरांचे पालसण अशें म्हटलां, पूण एका जाग्यार कितले दोंगर आसतले? थंय एकूच दोंगर आसतलो न्ही. म्हणटकूच तें दोंगरांचें केलें जाल्यार ताजो अनर्थ जाता. तें दोंगराचें पालसण, एक दोंगर तो एक दोंगर आसता तेन्ना दोंगराचें जाता. 2 दोंगर जाले जाल्यार दोंगरांचें जाता. 3 जाल्यार दोंगरांचें जाता. राचेर अनुस्वार येता, तसो अनुस्वार पुस्तकांत आयला. आता तोंडांत उलोवपाक लागले अशें एक वाक्य आसा. तोंडांत उलोवपाक लागले, उलोवपाक काय म्हाका तोंडांत बडबडटालो. तोंडांत बडबडटा काय तोंडान बडबडटा? कारण तोंडांतले तोंडांत जो बडबडटा कितें ताका वेगळें नांव आसा. बडबडप हें तोंडान जाता, कारण बडबड ती भायर येता तेन्ना ती बडबड जाता. पळयात, लक्षांत घेयात. असली भाशीक बारीकसाणी आणि बरपावळींतल्यो चुको हांचे कडेन आमी लक्ष दिवंक जाय. कारण आतां कोंकणीचे बाबतींत आमी सगळ्यांनी खूब जागरूक रावपाची गरज आसा. अशेच तरेन धाकटुली. आता धाकटुली अशें उतर आसा, हांगा तें येतना धाकुटली काय कितें तरी आयलां. कितें? कारण धाकटें अशें तें उतर. म्हणटूच त्याचें जेन्ना तुमी आनी ल्हान रूप करपाक वता तेन्ना तें धाकटुलें जाता. धाकटुली चली अशें जाता, धाकुटली जायना. लक्षांत घ्या. मागीर भुंयेक उतर छापलां कितें? भुंयेक. आता भुंय अशें जेन्ना म्हणटा तेन्ना तें भुंयेक जावपाक जाय. जर भुंयेंत म्हटलेलें जाल्यार अनुस्वार येतलो आशिल्लो, तेन्ना आमी भुंयेंत म्हणटले आशिल्ले, कारण तें भितर भुंयेंत म्हणून तो अनुस्वार येता. पूण भुंयेक म्हणटा तेन्ना येचेर अनुस्वार येना. मागीर मोठें. आता कोंकणीत जें उतर आसा उंच हाजे खातीर तो ऊ दीर्घ आसा, कारण आमी उंच हें मराठींत म्हणटा.
पूण कोंकणीत तें ऊंच, तो बरो ऊंच मरे, तो रूख बरो ऊंच मरे. सो उंच हे कोंकणीचें उतर न्ही, ऊंच हे कोंकणीचें उतर, म्हणटूच तें दीर्घ जावचें पडलें, कारण आमी ऊ म्हणटा. लक्षात घेयात की असल्यो कितल्योश्योच चुको हे छापणावळींत आसात. म्हाका त्यो खूब मेळटा. इमारती मदले, कोसळ्ळ्यो, राशी पोंदा, गुजराताचो, सोपोंग, चिंतूक, 6:30च्या, घाट, जावं ही उतरां बरयतना चुको जाल्ल्यो आसात. सकाळी, हांचे वरवीं, डिसेंबराचे, वसाडीनी, ह्या सगळ्या उतरांनी चुको आसा. आतां तुमी म्हणटले सर आमी काय पुस्तक घेवन बसूना. माझे मत अशें की जर आमी पाठाचो विचार करता आसत जाल्यार, आनी जर तुमी म्हजे कडेन उलोवंक सोदता आसत जाल्यार तुमकां कल्पना आसूंक जाय की बाबा हो मनीस पाठा बद्दल कितें सांगतलो नक्की, काणी सांगतलो ना. तो पाठ तुम्ही कसो शिकचो हाचो जर विचार करतले जाल्यार पहिली गजाल येता ती भास, उतरावळ ह्या गजाली कडेन चड लक्ष दिवपाक जाय. मागीर अभिव्यक्ती, अणभव, आणि त्याच बरोबर हेर भासांची संकळ. कारण कोंकणी ही व्हॅक्युमांत जियेना. कोंकणी म्हणटा ती एक अशी खंय तरी बाटलेंत बंद केल्ली न्ही, ती बाकीच्या भासां कडेन तिचे वेव्हार चल्ल्यात. म्हणटकच आमचे भाशेंत हेर भासांतलीं उतरां कितलीं आसात, खंयचीं आसात असो विचार जावपाक जाय. आनी अशे तरेन आमी ह्यो सगळ्यो गजाली समजून घेवंक जाय. आतां म्हजे कडेन जो वेळ उरला तो म्हज्या हिशोबान 5 मिनटां उरल्या. म्हणटकच हांव कितें करतां, हांव तुमकां थोडे भितर कित्या कित्याचो विचार जावंक जाय तो सांगता. पाठाचो विचार करतना भाशेचो विचार जावंक जाय, मागीर विशयाचो आशय कितें, म्हणजे अर्थ कितें आणि संदर्भ कितें असो विचार जावपाक जाय. त्याचे नंतर आप वळख. प्रत्येक भुरग्याक हो पाठ शिकतना स्वताची वळख जावंक जाय की बाबा एक अपघात हांव पळयतां तेन्ना म्हाका कितें दिसता काय हांव मजा पळयतां. म्हणजे तुमी बरेच फावटी हालीं व्हिडिओ पळयतात, कोण तरी बुडटा, ताका हात दिवपाक कोणूच वचना, सगळे जाण मोबायलाचेर व्हिडिओ किंवा फोटो काडटात. म्हणटकच आमच्यो संवेदना खंय पावल्या, आमच्यो सेन्सिबिलिटीज जाका म्हणटा त्यो खंय पावल्या, दुसऱ्या विशीं कितें तरी दिसप हें खंय पावलां असो विचार जावंक जाय. ताका हांव म्हणटा आप वळख. तातूंत जाणविकाय आनी बांदिलकी ह्यो 2 गजाली येवपाक जाय. जाणविकाय म्हणजे एक तरेची भावना की बाबा म्हाका हें कळूंक जाय कितें जालां तें. म्हणजे म्हाका स्वताक जाणविकाय येवंक जाय की ना हांवें कितें तरी करपाचें आसा. आनी मागीर बांदिलकी येवंक जाय, ना हांव करतलोच. ह्यो 2 गजाली ह्या पाठांतल्यान येवच्यो अशें म्हजें म्हणणें. मागीर ताका धरून नागरीक कर्तव्य. हांव समाजांत रावतां आनी हांव नागरीक म्हणून म्हाका एक संविधान आसा, कॉन्स्टिट्यूशन आसा, तातूंत भितर फंडामेंटल ड्युटीज सांगल्यात. पळयात कितें कितें येता तें एका पाठा भितर. आनी निमाणें ह्या विशयाचो आवाठ. जरी हो भाशेचो पाठ आसलो तरी हातूंत कितले पाठ्य विशय आसात तुमकां सांगल्यार अजाप दिसतलें. म्हणजे 1986 पासून आमचे कडेन इंटर डिसिप्लिनॅरिटी अशें एक उतर आसा. शिक्षका खातीर सांगता हें. इंटर डिसिप्लिनॅरिटी म्हणजे कितें की हांव जरी भास शिकयतां तरी म्हाका म्हजो विशय बाकीच्या विशयां कडेन जोडून घेवपाक कळपाक जाय. म्हणजे हांवें विचार करतना असो करूंक जाय. आतां तो कसो कसो जावं येता. तुमच्या ह्या पाठांत भितर जॉग्रफी, जशें उदळ प्रसाद सर सांगतालो की जॉग्रफीचो विचार येता. ही अरिश्टां कशीं येतात, खंयच्या जाग्यांचेर येतात, थंय चड कित्याक येतात, खंयच्या वेळार येतात, कितें केल्यार येतात, कितें केल्यार ती टळू शकतात, हो जॉग्रफीचो विशय. जिओलॉजी म्हणजे भूंयगर्भशास्त्र. भुंये पोंदा कितें आसा, आमी जे भुंयेचेर जगता तिचे भितर कितें आसा, भूंय हालता जाल्यार ती कित्याक लागून हालता, कितें केल्यार ती हालता, तें कशें थांबोवं येता. मागीर एनवायरनमेंट एंड इकॉलॉजी हो परत हालींचो विशय. म्हणजे पर्यावरण आणि पर्यावरणाचें शास्त्र ह्यो गजाली, ही 2 शास्त्रां तातूंत येता. हिस्ट्री तर येताच, कारण कितल्योश्योच आपत्ती आयल्या आनी तातूंतल्यान मनीस फुडें सरला. सो हिस्ट्री येता म्हणजे इतिहास येता, मागीर संस्कृती येता, मागीर समाजशास्त्र येता. त्या भायर सायकोलॉजी म्हणजे मानसशास्त्र येता. पळयात कितलीं शास्त्रां, कितलीं विज्ञानां
आणि कितले विषय हातून भितर आयले. सिविक्स येता, नागरिक शास्त्र, हे इतल्या विशयांनी आमी जर भुरग्यांक वळख करून दिली ह्या विशयांतल्यान, ह्या एकाच विशयांतल्यान, हातून ओशनोग्राफी येता. जेन्ना आमी सुनामी म्हणटा तेन्ना ओशनोग्राफी येता, समुद्र विज्ञान. सेझमॉलॉजी येता. सेझमॉलॉजी म्हणजे भूंयकापांचे विज्ञान. भूंयकाप कित्याक लागून जाता तें विज्ञान येता. म्हणटकूच कितलींशींच शास्त्रां ह्या एका पाठाक लागून भुरग्यापर्यंत आमच्यांनी पावों येतात. आणि म्हणून आमी तांकां काम दितना सुद्दां ह्या पाठाचें तशेच तरेन दिवचें पडटलें की सैमीक आपत्ती आमच्या आदी कशे तरेच्यो येताल्यो, आदल्या काळार कश्यो येताल्यो, आमच्या जाणट्यांच्या काळार कसल्यो आयिल्ल्यो आपत्ती आणि आमच्या काळार खंयच्यो आयल्या, ही जाली हिस्ट्री तयार जाली, इतिहास तयार जालो. अशेच तरेन हुंवारान, म्हजें एक वाक्य आसा, हुंवारान गांवचे गांव व्हांवन वतात. खंय ते, खंयच्या राज्यांनी वतात, खंयच्या वाठारांनी वतात, दर वर्सा वतात. म्हणटकूच तांकां खबरापत्रां पळोवची, तांणी समजून घेवचें. अशे तरेन तांकां हातूंत भितर आमच्यांनी हाडूं येता. सैमीक आपत्तीक तोंड दिवप कशे तरेन, ताचे खातीर तांकां विचार करचो पडटलो. सैमीक आपत्ती आडावप आनी सैमीक आयिल्ल्या आपत्तीक तोंड दिवप, जाल्यार तें कशें, हो विचार. कारण शेवटी शिकपांतल्यान तांकां विचार करपाक कळूंक जाय. आनी निमाणें सैमाचे नेम समजून घेवप, हें म्हजें शेवटचें वाक्य त्या पाठाचें, की जर आमकां सैमीक आपत्ती टाळपाच्यो आसत जाल्यार आमी सैमाचे नेम समजून घेवप गरजेचें. म्हणटकूच सैमाचे नेम समजून घेवप म्हणजे कितें, सैमाचे नेम आसतात काय ना, नॅचरल सायकल म्हणून कितें तरी आसता काय ना, आमचे कडेन ऋतू म्हणून आसतात, ते ऋतू कशे येतात, तातूंत कितें जाता, आमी कितें करता, खंयच्या ऋतूंत चड आपत्ती येतात. अशे तरेन भुरग्यांक विचार करूंक शिकोवप, जाका आमी समग्र विचार असो म्हणटा. फक्त पाठ आणि परीक्षा अशें करचे पेक्षा तें जिणेक खंय लागू आसा, म्हजे फाल्यांचे जिणेक ताजो कितें हांव वापर करतलो त्या ज्ञानाचो. आणि ह्या खातीर मागीर त्यो तुमकां इतल्यो संस्था दिल्यात की तुमचे कडेन स्काउट अँड गायड आसा, तुमचे कडेन ज्युनियर रेड क्रॉस आसा, बऱ्योच दिल्यात, YRC दिल्या, NSS दिला, NCC दिल्या. हे सगळे भुरग्यांनी समजून घेवन आपूण हातूंतले कित्याक काम करतलो. फाल्यां सकाळी अशें जावं येता, तुमी हो पाठ बरो शिकयल्यार कोण तरी एकटो म्हणटलो की हांव फायर ब्रिगेडींत वतलो, म्हणजे हांव कमीत कमी फायर म्हणटा ते गजाली खातीर कितें तरी काम करूं शकतलो. उजो पेट लागला थंय तो पालोवपाक हांव कितें तरी करूं शकतलो. कोण तरी म्हणटलो की हांव डायव्हर, पाणबुडो जातलो, जाका लागून हांव कितें तरी बरें काम करूं शकतलो सैमाच्या ह्या सगळ्या गजाली वांगडा. अशे तरेन ही उमळशीक वाडोवप, तांकां नवी जाणकारी दिवप, पूण त्याच बरोबर जाणविकाय दिवप. आमी सगळे जाणकारेंत घुसपल्यात, माहितींत घुसपल्यात आनी जाणविकाय आमची कमी पडपाक लागल्या. हांव अशें मानतां की ह्या पाठाच्या निमतान जाणकारी आनी जाणविकाय ही आमी हातांत हात घालून, कारण भुरगो जे पिरायेचेर आसा ते पिरायेचेर ताका जाणकारी तर जायच, पूण ताका जाणविकाय चड येवपाक जाय. कारण 18व्या वर्सार तो नागरीक जाता, 2-3 वर्सां भितर. त्याचे मुळावणी आहे, त्याची ही पूर्वतयारी, ताचें प्रिपरेशन हें. आनी त्या खातीर हो पाठ शिकयतना तुमी सिविक्सचो विचार करात, हिस्ट्रीचो करात, जिओग्राफीचो करात, सायन्सींचो करात, वेगळ्या वेगळ्या, तेन्नाच तातूंत कितें तरी नवें भुरगीं शिकतलीं. फक्त प्रश्न आनी उत्तरांनी, फक्त जापोनी आणि फक्त उतरांनी किंवा फक्त ओपारींनी, फक्त व्याकरण न्ही, ताजे फुडें वचात जाल्यार भुरग्यांक पाठ बरो कळटलो, तुमकां फायदो जातलो. शिक्षकांक म्हाका दिसता हांव खूब उलयलो, म्हाका 30 मिनटां दिल्ली, कदाचित 2-5 मिनटां फाटीं फुडें जालें आसूं येता. हांव थांबतां, तुमच्यांनी कितें विचारपाचें आसल्यार विचारूं. सर, देव बरें करूं. खूब बरे तरेन तुमी व्यवस्थीतपणान तुमचो पाठ आनी पाठाचो विशय आमच्या मुखार दवरलो. आनी खास आमकां शिक्षकांक तुमचो पाठ पयलीं कळपाक जाय आशिल्लो, आनी जाका लागून आमी तुमचो विशय वा तुमचो विचार भुरग्यां मेरेन पावोवपाक आतां जैतिवंत जातले हातून लय दुबाव ना. ह्या उलोवपा उपरांत साबार प्रस्न आमच्यांनी घेवं येतात, पूण ताजे पयलीं कार्यावळीत थोडोसो बदल आमी केल्लो, देखून हांव परत कार्यावळीच्या सुरवातेक येता. आनी ह्या वेळार आमचे मदीं आसात गोवा कोंकणी अकादेमीचे अध्यक्ष, ज्येष्ठ कवी आनी प्राचार्य मोमानेस्त अरुणबाब साखरदंडे,
हे वेळार हांव मागतां तांचे सरा कडेन की ताणें हे वेळार कार्यावळीचे थोडे भितर प्रास्ताविक करचे. अरुण सर, म्हाका मदीं बंद थांबप शक्य नाशिल्लें, रागार जावं नाका. तुमकां सगळ्यांक म्हजो नमस्कार. एक शिक्षक कितलो बरो शिक्षक, एक मनीस कितलो बरो शिक्षक आसूंक शकता हे आमकां डॉक्टर नारायण देसाय हांणी दाखोवन दिला. म्हाका हांव जेन्ना शिकतालो तेन्ना म्हाका खूब प्रश्न पडटाले आनी कोण प्रश्न खंयच्याच टिचरान म्हाका प्रश्न विचारूंक केन्ना दिले ना म्हज्या आयुश्यांत. आनी म्हाका तशें दिसता हांव शिकयता आसतना बी भुरग्यांनी खूब प्रश्न विचारचे म्हणून हांव खुबदां हांगा सांगलां की शिक्षकान आनी भुरग्यांनी अशे प्रश्न विचारचे तांच्या. आमी आज लेखक तुमच्या भेटेक ह्या कोंकणी गोवा कोंकणी अकादेमीची जी कार्यावळ आसा तातूंत आमी डॉक्टर नारायण देसाय हांची भेट घेतल्या. तांचे कडेन तांणी उलयला सगळे आपले. पूण म्हाका एक बरें दिसलें एकदम की हांगा जे शिक्षक आसा आमचे आयकुपी तांकां कळ्ळां आसतलें की शिकोवप कशें आनी शिक्षक कसो आसचो. आनी शिक्षणान कांयच कुशीक दवरूंक येना. शिक्षणान सगळेच इन्क्लूड जाता. म्हणजे म्हाका आतां सुद्दां प्रश्न पडटा हांव कोण किंवा हांव लेखक कवी म्हणजे कितें आनी कितें हे सगळे प्रश्न पडटा. तशे प्रश्न प्रत्येकाक भुरग्याक पयलीं पासून आसूंक जाय आनी आपणें एक सामाजीक बांदिलकी एक मानूंक जाय. आनी सगळे आमकां दाखयलां हांगा म्हणजे भास कशी शिकची आनी कितें. म्हाका खुबदां आतां सगळे उलयना हांव पुणून भाशेचो खूब एक कविता बरयता आसतना सुद्दां भास जाय पडटा आनी ताच्या खातीर हांव कितले फावट ते शब्द सिलेक्ट करपाचो प्रयत्न करता. पुणून एक स्पश्ट रितीन शिक्षकान कशें शिकोवचें, एक लॉजिकली सगळो पाठ कसो समजून घेवचो. तांणी एक्चुअली हांव कॉलेजान आनी खंय शिकयता आसतना हांवें सुदैवान म्हज्या आयुश्यान 5वी पासून M.Com पर्यंत बी शिकयलां सगळे. पुणून सकयल्या लेवलचेर शिकोवप हें सदांच कठीण अशें म्हाका दिसलां खूबदां. म्हणून हांव गोवा कोंकणी अकादेमीच्या वतीन नारायण बाब हांकां खूब देव बरें करूं म्हणटा आनी ताज्या सारके सुद्दां म्हाकाय सुद्दां उलोवंक येवचें असो हांव थोडो प्रयत्न करतलो. अरुण सर, तुम्ही आयज मेकळेपणान उलयल्यात, सामके मनांतले उलयल्यात. देव बरें करूं सर. बरोबर. नारायण सर, देव बरें करूं. तुम्ही तुमच्या पाठाक धरून सैमीक अरिश्टा आनी आमी ह्या पाठाक धरून बेस बरे तरेन आमकां सगळ्यांक विद्यार्थ्यांक तशेंच शिक्षकांक बेस बरे तरेन मार्गदर्शन केल्लें आसा. ते खातीर परत एक फावट हांव वर्धा डिजिकॉमाच्या वतीन देव बरें करूं म्हणटा आनी कार्यावळीचो निमाणो भाग म्हळ्यार उपकाराचें उलोवप मागतां मोलेच्या अभिनव विद्या मंदिराचे कोंकणी शिक्षक भुमानेस्त राजेंद्र प्रभू हांचे कडेन की ताणें हे वेळार उपकाराचें उलोवप करचें. सगळ्यांक माये मोगाचो नमस्कार. हांगा आयच्या ऑनलायन कार्यावळीक उपस्थित आशिल्ले सगळे मानेस्त शिक्षक आनी मोगाळ भुरग्यांनो, कोंकणी भास वा कोंकणी भास म्हणटकच आंगार कांटो येता आनी ही कोंकणी भास शिकयतना शिक्षकांनी कशी जतनाय घेवपाक जाय हे सर तुमी सामके बऱ्या पद्दतीन पटोवन दिल्लें आसा. सर, भुरग्यांनी कोंकणी शिकता आसतना कसली जतनाय घेवपाक जाय हे तुमी बेस बरे पद्दतीन सांगिल्लें आसा. तशेंच शिक्षकांनी पाठ शिकयतना कशा पद्दतीन सोंप्या पद्दतीन शिकोवं येता हेंवूय तुमी सांगिल्लें आसा. तशेंच तुमी कांय अणभवी शिक्षकांचे विचार आयकून तांकां बेस बरें मार्गदर्शन केल्लें आसा. सर, तुमचें आमकां मार्गदर्शन सदांच जाय. त्या खातीर देवा लागीं तुमकां दिर्घायुश्य मागता आनी अखिल गोंय कोंकणी शिक्षक संघटनेच्या वतीन तुमकां चड आनी चड देव बरें करूं अशें म्हणटा. तशेंच गोंय कोंकणी अकादेमी हांचे जोड पालवान ही कार्यावळ घडोवन हाडल्या. देखून गोंय कोंकणी अकादेमीचे सगळे जाळवणदार, सगळे मानेस्त हांचे बी आमी उपकारी आसात. तशेंच आयच्या ह्या कार्यावळीक
व्हडा संख्येन जे शिक्षक विद्यार्थी उपस्थित आसात तांचेय बी मना काळजासान हांव देव बरें करूं म्हणटा. तशेंच आमचे खाशेले सर गोपीनाथ गांव सर हांचोय बी ही कार्यावळ घडोवन हाडपाक खूब मोलाचो वांटो आसा. तेन्ना गोपीनाथ सराकूय बी हांव चडांत चड देव बरें करूं म्हणटा. तशेंच जर कोणी उरले आसत चुकून मागून तांकां बी देव बरें करूं म्हणटा. आनी फुडली कार्यावळ जी आसा ती हांव फुडें व्हरची अशें रघुवीर देसाय सरा कडेन लागीं मागता. देव बरें करूं. देव बरें करूं प्रभू सर. तुम्ही व्यवस्थितपणान आयच्या कार्यावळीचे उपकाराचें उलोवप केल्लेंच आसा. तरी आसतना म्हाका कितलेशेच लोक ह्या मिटाचेर दिश्टी पडटात. जण एकल्याचें नांव घेवन प्रत्येकाचें नांव घेवन देव बरें करूं म्हणप शक्य ना. तरी आसतना तुमकां सगळ्यांक परत एक फावट नावेलीच्या वर्धा डिजिकमाचे वतीन, गोवा कोंकणी अकादमीचे वतीन आनी अखिल गोंय कोंकणी माध्यमीक शिक्षक संघटनेचे वतीन हांव देव बरें करूं म्हणटा. आनी अशेच तरेन परत एक फावट सांजेच्या वेळार अशाच तरेच्या लेखक तुमचे भेटेक हे कार्यावळीक मुद्रत आमी एकामेकाक मेळुया. अशेच तरेचो नवीन एक लेखक घेवन हांव तुमच्या सांगाताक फुडल्या विकान फुडल्या आठवड्यान येतलो अशे तरेचें उतर आनी भास दिवन ह्या वेळार तुमची सगळ्यांची हांव रजा घेतां. गुड नायट, शुभरात्री.